म्हाका मातशें लोकांक सांगूंक जाय फाल्यां न्हू 9 आमचो WRD मिनिस्टर येतलो आमच्या सांताक्रूज पिर्मेर भायर पिर्मेर भायर आमची कुंडीर म्हणून आमचो एक बांद आहा थंय बांदून 5 सालां 4 क्रोराक म्हणून न्हू ताका 3 आहा गेटी आहा आनी तो आख्खो बांद जर बांदलो न्हू जाल्यार केन्नाय मानस बा कितें व्हडली जावं कितें जालें न्हू जाल्यार तें उदीक इंडिया इंटरफेर जावचें ना आनी ह्या लोकांक शेतांक आनी भाजी रोवपाक किंवा त्रास जावचे ना तें एक म्हाजें 9 आहा इनॉग्रेशन मागीर एक 10 म्हाजें जॅक्सिगेर ते स्टॅच्यू पयला जॅक्सिगेर स्टॅच्यू पयली धाकटो हाफ आहा तो आतां व्हडलो केला स्टँडींग व्हडलो त्यात लोकांनी म्हाका मागला जॅक्सिगेरचे ते मोगी आहा सगळे आमचे गांवचे ते सगळे येयले म्हाज्या फुड्यान तोय आतां बरो केलो तेणी म्हाका उलोवलो म्हाका मागीर तेज्याकीन आमी बरो करून दिला तांकां आतां तो फाल्यां तेजें इनॉग्रेशन जातलें तशेंच मागीर आमकां स्टॅच्यूचेर थोडे शेड घालपाक केल्या सिमित्री तशेंच आनीक एक थोडे शेड घालपाक केल्या तशेंच मागीर एक हाल सांताक्रूज फाल्यां म्हाजें 12:30 म्हाजें थिंगासर इनॉग्रेशन आसतलें पायपलायन हांव चालू करता ऑलरेडी हांवें पायपलायन व्हडलेली आहा आनी इम्पॉर्टंट आमच्या घराच्या लोकांक उदकाक फ्युचराक त्रास जावचें ना तें काम तशेंच भायर एक गार्डन आहा तें खूब काम आहा आतां सांगतलो म्हणल्यार कितें आसता चडशीं फाल्यां करूंक पावचो ना टोटल म्हाजी एक 12 इनॉग्रेशनां जावपाचीं आहा वत कितले क्रोज ऑफ रुपीज सगळे मेन पळोवंक वयचे जाल्यार खूब आसतली ही आतां 9 कोटीचे मागीर थिंगासर एक 4 कोटीचे मागीर ते वयले एक 3 कोटीचे सो खूब आसा मागीर आनीक एक 2 कोटीचे होमे न्हू मागीर खूब आहा कितें तुका आतां कॅल्कुलेशन करतलो म्हणल्यार म्हाका हें मेळचें ना ओके थँक्यू